साळगाव मतदारसंघातील विजेची समस्या दूर करण्यासाठी नवीन ट्रान्सफॉर्मरचे लोकार्पण करण्यात आले। या ट्रान्सफॉर्मरमुळे या भागातील 80% विजेची समस्या दूर झाल्याचे आमदार म्हणाले। खूप वर्षां जाली खूप प्रॉब्लेम असले लायटीचे ते सॉल्व करपाक आमच्या आमदारान इनिशिएटिव्ह घेवन आयज हे प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्ले आसा। हे सगळे करता आसतना म्हाका सांगूंक बरें दिसता की आमदारान जे पूर्ण सगळी सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी जी अंडरग्राउंड केबलिंग आसा पळय ते सगळे पूर्ण केल्ले आसा। जावं ते नेरूल, रेजमागूर, पिलेन, सांगोळडा, सालिगांव, गिरी हे सगळे अंडरग्राउंड केबलिंग जाल्लें आसा। तशेंच रस्ते सुद्दां कसं 95% रस्ते सुद्दां सगळे जाल्ले आसा। उदकाचे प्रॉब्लेम असले खूब कडेन, जावं नेरूल असले, रेजमागूर असले, पिलेन असले, ती सुद्दां प्रॉब्लेमां तेच्या अंडर तेणें इनिशिएटिव्ह घेवन सगळी ती सुद्दां प्रॉब्लेमां सगळी सॉल्व केल्ली आसा। तो सदांच जे लोकांक गरज आसा पळय तें फॉलोअप करून लोकांक कशें मेळचें हितून सदांच तो आपले टायम दिता आनी ती कामां करून घेता। हे सगळी करता आसतना आमचो जो एई आसा अग्नेल हेचो सुद्दां आमकां खूब बरो सपोर्ट मेळटा। तशेंच अपग्रेडेशन ऑफ ट्रान्सफॉर्मर्स हो पुराय जो टेंडर आसा अप्रॉक्सिमेटली 12 crores, पण हांगा ह्या वाठारांत आतां सद्याक 4 crores काम जाल्लेलें आसा आनी आयज आमी तेजें उक्तावण केलां। काही दिवसां पयलीं ह्या वाठारांतले लोक म्हजो फ्रेंड सुशांत आनी तेज्या बरोबर काही आनी आमचे स्थायीक आमचे लोक एक इश्यू जो कंटिन्युअसली लायटीक वतालो, लोकांक त्रास जाताले। सो हेका लागून आमी अंडरग्राउंड केबलिंग आमची पुराय कॉन्स्टिट्युएन्सी फूल कंप्लीट जालेली आसा आनी लोकांक सगळ्याकून प्रायोरिटी आसता ते रस्ते, उदक आनी लायट आनी प्राधान्य दिवन आमी तिनूय गोश्टीचेर आमी इम्पॉर्टंटली हे काम फुडें व्हरत आसा। हे करता आसतना अंडरग्राउंड केबलिंग कंप्लीट केलें आसतलें मागीर रस्ते आमी कितें आसा अंडरग्राउंड केबलिंग करून तेय कंप्लीट केलेले आसा। जिल्हा पंचायत मेंबर संदीपान सांगला तशें मॅक्झिमम रूट्सूय आमी कंप्लीट केल्या। उदकाचे जे इश्यू आशिल्ले हे आमी सॉर्ट आउट केल्या। फाटल्या दिसांनी तुमी आयिल्ले मायमे, नेरूल ह्या वाठारांत, त्या वाठारांनी लोकांक लायटीचो भरपूर त्रास जातालो। थंय लायट फ्लक्च्युएट जाताली लो वोल्टेजीक कारणान, AC फ्रीज चलना आसलेली। सो त्या वाठारांतले आमी कंप्लीट करून आयज सांगोळडा गर्वान सांगूंक दिसता की हांव म्हज्या वांगडा जिल्हा पंचायत मेंबर, सरपंच नीताबाई आनी सगळे पंचायत मेंबर्स तशेंच आमचे स्थायीक जे हांगचे लोक आसा जे आमकां कंटिन्युअसली सपोर्ट करता, आमकां कंटिन्युअसली तांचो तेंको आसा आनी ताका लागून आमी ही सगळीं कामां जी आसा आमी फुडें व्हरूंक शकता। हांव खरेंच मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा तांकां की ज्या तरेन तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट दिलेलो आसा तेकाच लागून ही सगळीं कामां फुडें गेल्या। आयज परतुनी सांगोळडा गांवांचे जे 80% लायटीचे इश्यूज आसा हे सॉर्ट आउट जाल्लेले आसा। सालिगांवान एक 2-3 कडेन बारीक हे आसा इश्यूज आसा ते आमी कंप्लीट करतले। थंय पायपलायनीचे काल सालिगांव पंचायतीन पायपलायन जी आसा ही पन्नी जाल्या, रोड जाल्या, ताका लागून ती नवी घालपाचें प्रपोजल ऑलरेडी धाडलेलो आसा। 2-2.5 म्हयन्याचो जो कोड ऑफ कंडक्ट आशिल्लो ह्या काळान आमकां कांयच डेवलपमेंटल कामां फुडें व्हरूंक मेळूंक ना, पण आतां कोड ऑफ कंडक्ट लिफ्ट जाला आनी आमी ते प्रायोरिटीचेर उरलेली जी कामां आसा ही आमी फुडें व्हरत आसा। हें करता आसतना हांव खरें मना काळजांतल्यान सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीज आमच्या आसा तेच्या तर्फेन आग्नेल जेई बाब आनी चेतन जेई हांकां देव बरें करूं म्हणटा। आग्नेल एक असो मनीस आसा की केन्नाय ताका कॉल करून इश्यू आसा रातचो 12 करताले 1 तो सदांच आमची प्रायोरिटी दिवन जे लायटीचे इश्यू आसा ते सॉर्ट आउट करता। ताका लागून आग्नेल हांव तुका खरेंच सगळ्यांच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा। आनी ज्या तरेन तुवें इनिशिएटीव घेवन आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळी कंप्लीट केली अंडरग्राउंड केबलिंग, तर पंचायती तर्फे, जिल्हा पंचायती तर्फे, आमच्या सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या तर्फेन तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा। अशेंच आमची फुडली जी कामां थोडी उरलेली आसा ही आमी कंप्लीट करुया आनी आमच्या लोकांचे जो आमकां आशिर्वाद दिला, जे आमकां निवडून हाडले आनी तेंची जे इश्यूज आसा हे सुटावे करपाक तुमचो सतत आमकां साथ मेळटलो अशी आशा दवरता। पर्यटकांचे आवडते स्थळ असलेल्या पर्रा येथील माडानी येथे उद्यानाचे उद्घाटन करण्यात आले। या स्थळाचे नैसर्गिक सौंदर्य अबाधित राखण्याचे आवाहन यावेळी धर्मगुरूंनी केले। कॉंग्रॅच्युलेशन, अभिनंदन। भितर सगळ्यो ब्युटिफूल आणि आकारलेल्यो आसात मुर्त्यो थोड्यो आणि ब्युटिफिकेशन केलेले आसा। सांबाळून तुम्ही तांकां थंय पळया, तेचेर बसो नाका, ल्हान भुरग्यांक सांगता। थंय भोंवतणी जे मोगाड बाबा भयणीनो, आमी हांगासर एकठांय जाल्या जंय स्वयंबीक सोबिताय आसा, नॅचरल ब्युटी
ग्रीनरी आणि सिनरी आणि जायतो लोक आमच्या भारताचो ह्या दुसरो हांगासर येता ही नॅचरल ब्युटी पळोवंक सोबिताय पळोवंक हांगासर येवंक खुशाल जावंक विसो घेवंक आनीक बऱ्यो सवलती हांगासर तयार केल्यात मदीं करून भोंवडेकारांक ट्युरिस्टांक आनी आमच्याच गांवच्या लोकांक हांगासर येवंक आनी खुशालकायेन भेट सारूंक रिलॅक्स जावंक विसो घेवंक तर ह्या जाग्याचेर आनी ज्यो वस्तू हांगासर तयार केल्यात तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागूंक आमी एकठांय जाल्या. आय थिंक सो म्हाज्या पप्पा सुबोध केरकरान लास्ट ते स्कल्पचर जे आसा कॉमन आनी ताजे सकयल नाल्ल तो केला आनी ताजें नांव कोको आनी द होल आयडिया वॉज की गोंयान आतां एस्पेशली माडांनी इतले माड आसा आनी गोंयचो जो कोकोनट आसा इट्स देर इन आर कुझीन इन आर रोमॅन्स इन आर टॉक्स इन आर आर्किटेक्चर इन एवरी प्लेस दॅट वी गो अँड देरफॉर दॅट सिम्बल वॉज चोजन अँड ऑल्सो द कॉमो बिकॉज खूब घराच्या वयर पळयतात आमी आनी उदक पसून पयलीं मस्त तांचे पिताली कोंब्याच्या हातून सो दॅट वॉज द होल आयडिया दॅट यू नो आर्ट हॅज सो मच पावर टू टेल अ स्टोरी आनी त्या खातीर इतले सगळ्यांनी जे केला की सो मच ऑफ ब्युटिफूल आर्ट हियर टू सी so whoever comes to the park gets a chance to see it, to think about it, to think about our culture, to think about the stories that we want to tell as Goans to the world and to everybody who visits here.